तर रिमा, आता हे जे टेस्ट आसा न्ही, ते आमी नॉर्मल भुरगीं जावं आमची भुरगीं कन्फ्यूज पीपल हांकांच फायदेशीर आसा काय? म्हाज्या मतान सांगचें जाल्यार म्हाका दिसता की हे प्रत्येक मनशान करपाक जाय. तो भुरगो आसूं तो जाणटो आसा, कारण स्वताक जेन्ना हांवें केलें पळय म्हाका इतलें बरें दिसलें की स्वता बद्दल स्वताक जेन्ना कळटा पळय खरेंच उमेद जाता. आनी म्हाका दिसता प्रत्येकान करपाक जाय. दुसरी गजाल म्हणल्यार जी स्पेशल चायल्ड आसा पळय, सरान ह्या टॉपिकाचेर हांवें सराक प्रश्न केलो आनी सरान म्हाका सांगिल्ले प्रमाण स्पेशल चायल्डाचेर सरान DMIT टेस्ट केला आनी तांकां खूब हेल्प जाला. कारण स्पेशल चायल्ड जे आसता ज्या तरेन आमी एक्सप्रेस जाता तशें ती स्वता एक्सप्रेस करूं शकना. आनी पेरेंट्सांक हाजो खूब त्रास जाता. जेन्ना तूं DMIT करता तेन्ना आवय बापायक खूब हेल्प जावं शकता आनी स्पेशल चायल्डाक ते बरी म्हणजे बरे तरेन ताका वाडोवं शकता, बरे तरेन ताका समजूं शकता आनी त्या भुरग्याकूय ताचो खूब फायदो जावं शकता.